वाळवंटी न्हंय बेमोसम पावसाक लागून ओव्हरफ्लो जावन व्हांवपाक लागला। सांखळी आनी दिवचल ह्या मध्यमवर्ती वाठारांनी हुंवार वा लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना। संबंधित कर्मचारी दोनूय सुवातेर सतत नदर दवरून आसात। म्हायती प्रमाण परिस्थितीचो नियाळ सुरू केला। हे विशीं आमचो रिपोर्टर महेश गोवेकारान पुराय म्हायती दिल्या। सध्या जो अनसिजनल पावस पडटा आता सध्या नोव्हेंबरची पहिली तारीख आसा आनी ऑक्टोबराच्या फाटल्या विकाक खुबसो पावस पडलो। त्या खातीर सरकारान जे WRD डिपार्टमेंट आसा तांकां सतर्क रावपाचे आदेश दिल्ले आसा। त्या कारणाक लागून दिवचल तशेंच सांखळे हांगा जे पंप स्टेशन आसा WRDचे ते चालू केल्ले आसा, पूण तशें सिच्युएशन सगळें कंट्रोलान आसा। मार्केटान बी तशें उदक वचूंक ना अशें आमकां कळ्ळां। आतां आमी दिवचल न्हंयच्या थंयसर आसा आनी WRDचें स्टेशन आसा थंयसरूय पंप लावन ते उदक जे आसा एक्सेस उदक आसा ते भायर काडीत आसा, पूण तशें सिच्युएशन काय सगळें कंट्रोलान आसा। खंयच फ्लडींग अशें जावंक ना। तशेंच सांखळे मार्केटानूय उदीक वचूंक ना अशें कळ्ळां आमकां, कित्याक तर पंप जे सामके चालूच आसा तांचे आनी उदक भायर काडपाचें काम सद्या चालू आसा। पूण आतां हांगा दिवचले पळयल्यार तांच्यांनी जे पंप लायला तशेंच जनरेटर हाडून जे 24 वरां तांचे मॉनिटरींग चालू आसा हांगासर दिवचल न्हंयचेरूय, आनी जे अनकंट्रोल सिच्युएशन जावंक शकता ताचेरूय तांचो कंट्रोल आसा। कित्याक तर हांगाचे WRDचे पर्सनल आहा ते सामके थंय ते आपलें काम करीत आसा आनी 24 वरां ते हांगा आसतात। तशेंच सांखळे आसता अशें कळ्ळां आमकां। कारण पंप स्टेशन तेंच्यांनी चालू केल्या उपरांत जे एक्सेस उदीक आसा ते भायर उडयतात। ते आतां सद्या पावस थारलेलो आसा आनी लो टायड तशेंच हाय टायडूय जाता, त्या खातीर तांचे जे मॉनिटरींग आसा ते सामकें चालू आसा। ताका लागून जे सिच्युएशन आसा ते कंट्रोलान आसा अशें आमकां कळ्ळां। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव, वैष्णवी साळगांवकर।